आमचे गोंयचे जेवण खाण इस्तिमसांवाचें. आतां हांव, म्हजी आवय, म्हजो बापूय, म्हजी घरकान्न आमी खतखतें खातात, तांबडी भाजी खातात, भेण्या भाजी खातात, अळसाण्या तोणाक खातात, मुगां गांठी खातात, सुकें खारें बांगडे खातात, सुकें नुस्तें. पूण म्हाका अशें लक्षांत आयलें की आतां आमचे फुडलें जनरेशन म्हणल्यार म्हजो चली, चलो, तांकां हें खावपा मातशें वयर सकयल जाता. तांकां वेगळेच पदार्थ जाय. सो म्हाका दिसता की हे सगळे गोंयचे ऑथेंटीक प्रॉडक्ट जिते उरचे, प्रत्येक रांदचे कुडीन जिते उरचे, आतांच्या जनरेशनाच्या आवय आनी बापायनी हे प्रोमोट करचे, भुरग्यांनी हे खावपाक बंद करचे न्ही. सो प्रत्येक गोंयच्या रांदचे कुडीन हे सगळे पदार्थ गोंयचे जिते उरचे म्हणून हो म्हजो एक प्रयत्न, हेतू आनी एक हंबल इनिशिएटीव. हॅपी टू सी दॅट आज हांगा इन द रेंज ऑफ 180 आमी अंदाज प्लॅन केल्लो. वी वर एक्सपेक्टींग की प्रत्येक कॅटेगरीन एक 25 or 20 into 4 कॅटेगरी आसात, म्हणजे अंदाजान 80. पूण डबल न्ही, ताज्या परस 180 पदार्थ आसा हांगा. आनी खरें हांव बायलांचें अभिनंदन करता. तांणी बऱ्या तरेन फक्त करून हाडूं ना, बरे तरेन डिझायन केला आनी बरेच तरेन हो जालो म्हणून म्हाका आनंद जाता. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.